कोंकणी उलोय लंडन फुलोय एट आवाज रेडिओ 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK। हांव मीना गोईस गावांत लोतोलीचे तुमचे मुखार घेवन आयला मानेस्त बाब जॉन आग्यार हाणे बरयलेली आपली कवितेचे नाव इश्टागोत। म्हज्या नशिबान सगळे धागे जुलयल्यात देखून देवान म्हाका बरे इश्ट मेळयल्यात। इश्टूय स्वार्थ पळयतात पूण नशिबांतच असले हिरे गावतात। म्हजे इश्ट मात तोंडार उलयतात आनी म्हज्या काळजांत रावतात। खरे इश्ट मेळपाक भाग जाय, कितलोय ताण आसल्यार तोंडार हांसो फुलयतात। आपल्या कमी करून इश्टांक बरयतात, असले इश्ट हांवें स्वताक पळयल्यात। म्हज्या नशिबान सगळे धागे जुलयल्यात देखून देवान म्हाका बरे इश्ट मेळयल्यात। इश्ट म्हणल्यार दूख न्हय, ते तुजे जिणेचो आधार। बरे इश्ट मेळय तूं आनी जीण तुजी सुदार। इश्टागोतीन इश्ट तुजी दुकां रोडटा, खूब त्रास जातात जेन्ना इश्टागोत सुट्टा। इश्टा वांगडा हांवेनय फेस्ताक खूब बोंबाडे फुलयल्यात। म्हज्या नशिबान सगळे धागे जुलयल्यात देखून देवान म्हाका बरे इश्ट मेळयल्यात। देव बरें करूं। कोंकणी उलोय लंडन फुलोय।